दोनूय एअरपोर्ट गरजेचे आहात गोंयांत, कित्याक एज अ आमदार न्हू, एज अ कॉमन मॅन, एक गोंयकार म्हणून चिंतूंक गेले जाल्यार South Goa completely different, North Goa completely different tourism सेक्टरान. सावथ गोवा जे आहात, जे फॉरन ट्युरिस्ट जावं हो मातशे हाय एंड ट्युरिस्ट, म्हणजे जे टॉप मोस्ट फायव स्टार्स आहात ते सावथ गोवाक आहात आनी ते प्रिफर करतात दाबोलीम एअरपोर्ट. आनी आमचे नॉर्थ गोवा आहा ते हॅपनिंग कंप्लिटली डिफरंट, म्हणजे थंय म्युजीक, पार्टीज तसले हेका. आनी म्हाका दिसता सावथ नॉर्थ गोवाक जे आहा, म्हणजे मोपा एअरपोर्टाक ते तसो तसलो क्रावड येता. सो दोनूय फंक्शनींग जावप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आनी दुसरें म्हटल्यार ट्युरिझम सेक्टरानूच न्हू, पूण म्हणजे ट्युरिझम जे सावथ गोवान जे मेजॉरिटी जे काम करतात, गल्फान करतात, युके करतात, ते चडशे प्रिफर करतात, जेन्ना ते गोंयांत घरा येतात तेन्ना तांकां दाबोली प्रिफर बरें जाता. म्हणून म्हाका दिसता दोनूय फंक्शनींग जावप व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी ते स्टेटी खातीर, तशेंच टॅक्सीकार आमचे आहात तेंच्या बिझनसा खातीर जावं किंवा इतर ट्युरिझम रिलेटेड बिझनस आहा ते तांकां जर एक बंद पडलो जाल्यार म्हाका दिसता तांकां खूब लॉस जातले. सो ताका लागून दोनूय एअरपोर्ट आसप गरजेचे आहा. धन्यवाद.